बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची हे नावी आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोवे ही आसू मोगाड बाबडीनो आयज पवीत सभा भो पवित्र तृत्वेची दोबाची परब मनयता आनी आमकां सगल्या बाणावलेकारांक ही परब खुशालकायेची कित्याक बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचो देव आमचो पात्रोण तर ह्या देवाची परब आमी मनयता तेन्ना खेरीत भाशेन भावार्थान आनी मोगान हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेवया कोरोना व्हायरस हे पिडेंत जायती आमकां दुखी केली म्हणूंक जाता आमी दुखाच्या मरणाच्या आनी पिडेच्या काळांत आसा आनी ह्या काळांत आसतना ह्याच देवाचो सांगात आमी अनुभवया देवाचें आसणें बापाचें आसणें पुताचें दिसणें आनी पवित्र आत्म्याचें रुपणें आमी अनुभवया आनी ही आमची पवित्र मिसाची भेट आमच्या दोनया देवाक मानता तसली जावूंक आमी पातकी जायती जिवितांत आमी चुकतांव आनी चुकत आसा ह्या वेळार सगली आमची असोक्ताय सगली आमची पातकां ओडकून घेवन त्याच देवाचें बोगसणें आमी मागुया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बडिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां साश्णाच्या जिविताक पावोवूं Jesus Christ.
обочает для спута, сумия деба, деба чишири, ту сонсара чипа. बाप अनिपुत अनि पवित्र आत्मो त्रि एक देव आमचो ताच्या हातान घालूया जीव प्राण आमचो। कोरोना वायरस जावन सोंपलेल्या सगळ्या भाव भयणींक देवाच्या हातान घालूया। पिडेंत कश्टवतल्यांक देवाची पेकोणी मागुया आनी भिरांतीन जियेतल्यांक देवाचेंच काळजीदारपण ओगीच रावून मागुया। खेरीत भाशेन मिसाची भेट आमी सगळे आमच्या बाणावलेच्या फिरगोजकारा खातीर भेटयता। दर एका कुटुंबाचेर अदी करून आमचे फिरगोरजेंत रावतल्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद आमी मागता। वगीच रावून तुमचेय मागणे भावार्थान देवाक करात। प्रातुया देवा आमच्या बापा, तुज्या अगोणित जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या साश्णीक सोबदाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गोट मनशांक उगडा पोकेलो। देखून साश्णीक त्रित्वेचो प्रकाश आमी गायताव आनी तिचे शक्तीच्या पोरजोडीत कोन्यांनी तिचें एकपण ओळखून तुमकां ते गायी जोणांक त्री एका देवाक खालतेपणी आमी पोरनिपात करतांव। सगळ्या काळजांत तुमची महिमा वाकांटांव आनी ही आमची भजण तुमकां मानो म्हणून मागतांव। आमच्या सोमिया तुज्या पुता वरवीं जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवड चलयता साश्णाच्या हा साश्णाक। सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचोप। सर्वेस्परान फर्मायल्लें तें परमणें आपल्या हातांनी दोन फातरी घेवन मोयजेस भोव सकाळीं दोंगरार चडलो। सर्वेस्पर एका कुपाच्या रुपान देंवलो आनी मोयजेसाशी येवन उबो रावलो। मोयजेसान सर्वेस्पराचें नांव वाकाडलें। सर्वेस्पोर ताच्या फुड्यान गेलो आनी उदगारलो। सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर दोयाळ मोवाळ काळजाचो आनी सोसणिकायेचो देव, बोलेपणाचो सागोर आनी भोव विश्वासी। आनी मोयजेसान वेगीत साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सर्वेस्परा आतां हांव तुका मानवलां जाल्यार
तू आमच्या संगताक राव म्हूण हांव मागता। फोर्सा खरेंच गोरवेश्ट, पूण आमची कोटेपणां आनी आमची पातकां बोगोस, आनी तुजें दायज कशें आमकां घे। देवाचें उतर हें, आयकल्ल्या देवाचें उतराक आमचो जबाब गावून जातलो। मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासना गावूया। सर्वेसभर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू। जुआ परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ फर्तमा, जेजू निकोदेमाक म्हळे, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो। खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो। जो कोण ताचेर विस्वास दिवता ताका कास्तीचें फोर्मोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास देविना ताचेर कास्तीचें फोर्मोण पडलेलें आसा। कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार बाबार्थ दवरूंक ना। जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे, मोगाच्या भावंडिनो, जेन्ना हांव भुरगो आसलो आनी भुरगो कसो पयलेच पावट हांव दोतोनी गेल्लो, म्हाका आजुनूय उगडास आसा। म्हज्या देव संदेशकारान हो प्रश्न विचारलो, तुका कोणें रोचला देवान, कितले देव आसात? जबाब, एक देव। कितले जोण आसात? जबाब, तेक जोण। देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मा, हें जावन आसा मुळावें सोत आमच्या धर्माचें। बोमडी दो, आमी जायत्यो परबो करता, सायबिणीच्यो परबो करता, सांतांच्यो परबो करता, जेजूच्यो परबो करता, जेजूच्या जल्माची परब, जेजूच्या पुनर्जिवनपणांची परब, जेजूच्या स्वर्गार चडण्यांची परब, देवीक काकुतीची परब, जेजूच्या काळजाची परब, फुडल्या आयताराक जेजूच्या कुडी रोगताची परब, जायत्यो जेजूच्यो परबो करता। जो जावन आसा दुसरो जोण, गेल्ल्या आयताराक आमी तिसऱ्या जोणांची परब केली, पवित्र आत्म्यांची परब केली, पूण आयज आमी देवाची परब करता, म्हणगे देव बापाची, देव पुताची आनी देव पवित्र आत्म्यांची परब। एक देव, तेक जोण।
भोंवडिनो आमी खंयचे रोजार सुरू करचे आदी त्रिएक देवाक उलो मारता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमी खंयचे रोजार सोंपयता आमी त्रिएक देवाक उलो मारून सोंपयता मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मीस सुरू जाता याज्ञीक लोकांक येवकार दिता पवित्रत्वेच्या नांवान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवोट तुमचे सवे आसूं हीं उतरां आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बाग्योन पावलून कोरिंथकारांक बरोयल्ले दुसरे चिठींत आमकां मेवल्यांत मी सोंपता याज्ञीक आशीर्वाद दिता सोर पदवेदार देव बाप पोत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वादूय त्रिएक देवाच्या नांवान आमी आतांच मोहिमा गायल्या त्रिएक देवाची आमी तुस्त केल्या मोहिमा देवाक उंच सोर्गी बापाक वाखाणला पुताक वाखाणला बो पवित्रत्वेक वाखाणल्या थोडे वेळान आमी सत मानता म्हणटले हांव आंतुनूय आमी त्रिएक देवाक सत मानता रचनार देवाक सत मानता बापाक ताच्या पुताक सत मानता पवित्र आत्म्यांक सत मानता आमी सगळ्यांनी बावतिजम घेतला आनी बावतिजम दिताना याज्ञिकान आमचें नांव घेतलां सुकोर मिंगेल मिनीन हांव तुका बावतिस्म दिता त्रिएक देवाचें नांव घेतलां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी जाल्यार आमी पळयता जायते कडेन आमी रोजार करता तेन्ना आमकां संस्कार मेळटात तेन्ना आमी त्रिएक देवाचें नांव घेवन हे संस्कार आमी घेता भोंवडिनो त्रिएक देव एक मिस्टेरी इट्स अ मिस्ट्री अशें म्हणटात द मिस्ट्री ऑफ द ट्रिनिटी इज द सेंट्रल मिस्ट्री ऑफ फेथ एंड लायफ ऑफ क्रिस्टियनिटी बो पवित्रत्वेचो मिस्तेर जावन आसा माज आमच्या क्रिस्ती धर्माचो आनी क्रिस्ती जिविताचो भोंवडिनो आमी भाग्योन आगुस्तिनीची खबर जाणा भाग्योन आगुस्तीन एका दिसाक दोर्याचे वेळेर पासोयो मारतालो आनी चिंतालो कशे भशेन एक देव आनी तेग जोण आनी तेगूय एक कशें जावंक जाता काय म्हणून तो चिंतीत पासोयो मारतालो तेन्ना ताणें ताका एका भुरग्याक पळयलो जो भुरगो दोर्या वेळेर आसलो जो एक ल्हानशी कोट्टी घेवन दोर्याचें उदक कोट्ट्यान घालून एका ल्हान खोणकुल्यान घालतालो आनी बाकीन आगुस्तीन पळयता हो कितें करताय काय म्हणून आनी त्या भुरग्या लागीं विचारता बाबा तूं कितें करताय परत परत उदकान वेताय कोट्टेन उदक काडटाय आनी ह्या होणकुल्यान घालताय तूं जाणाय हांव कितें करूंक सोदता तो हांव ह्या दोर्याचें उदक सुकोवंक सोदतां आगुस्तीनेन खंय तकलेर हात मारलो पिसो मरे तूं येदो व्हडलो सोमदीर आनी येदो असो होणकुलो काडलाय आनी ह्या दोर्याचें उदक एकोट्टेन घालून तुज्यान सुकोवंक जायत आनी त्या भुरग्यान खंय आगुस्तिनाक कशें म्हणलें तूं मनीस जावन हे तुज्या ल्हानशा बेजांत येदे व्हडली त्रित्वेचो गूट आटापूंक सोदताय बोमडिनो भगवंत आगुस्तिनान बो पवित्रते वयर जायतें बरयलां पूण शेकीन तो म्हणटा इट इज अ मिस्ट्री तो एक मिस्तेर तो आमच्या मनांत आटापूंक जायना पूण आमी भावार्थान सत मानूंक जाय एक देव तेक सोण भोंवडिनो आयज आमी देवाची परब करता आनी तूं आनी हांव देवाचो पूत आनी धू आयज आमच्यान म्हणू येता आमचे फामिलीची परब We belong
टू गॉड्स फॅमिली. दुसऱ्या उतरांनी आम्ही देवाचे फॅमिलीची आणि जेव्हा आमचो देव त्री एक देव आमच्यानी म्हणू येता वी बिलोंग टू द ट्रिनिटेरियन फॅमिली गॉड द फादर गॉड द सन गॉड द होली स्पिरिट. आयज आमची फॅमिलीची परब जेन्ना आमचे फॅमिलींत कसले ओकेजन्स जातात जावं आमचे पांय मांयची वेडिंग एनिवर्सरी जाता आमी कितें करूं जावं आमी सेलेब्रेशन करूं जावं आमी समारंभ करूं जावं आनी ह्या समारंभार आमी कितें करूं जावं आमी आमच्या पांय मांयची तुस्त करूं जावं वी प्रेज देम तांचे गूण आमी उद्गारतां म्हज्या पांय मांयन म्हाका कितें केलां हें आमी सोबे माजार सांगतां. आयज आमच्या देवाची परब आमच्या वडिलाची परब आनी देखून आयज आमी भुरग्यांनी ह्या आमच्या देवान आमच्या पासत कितें केलां तें आमी नियाडची गरज आनी ह्या देवाक वाकाणची गरज देवाक महिमा दिवची गरज. बाबडीनो एक देव करो तेक जोण पूण तेगांची कामां वेगवेगळीं. देव बाप जावन आसा रोचणार गॉड द फादर इज द क्रिएटर. देव पूत जावन आसा सोडवणदार गॉड द सन इज द रिडीमर. आनीक देव पवित्र आत्मो जावन आसा शारुती गॉड द होली स्पिरिट इज आ कम्फर्ट. जाल्यार देव रोचणार तो पदवेदार. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां हांव बोलेपणाचो सागोर आनी बो दोयाळ मोवाळ काळजाचो आनी सोस्तिकायेचो देव. हें सगळें बरेपण जावं रोचना जावन आसा देवाच्या हातांतलीं आनी हें देवान एकमोतीन रोचलां. ही इज ऑमनिपॉटंट गॉड Almighty God. आनीक इतलें सोबीत रोचले उपरांत देवान तुमकां आनी म्हाका रोचलां. वी आर द क्लायमॅक्स ऑफ हिज क्रिएशन. आमी मनीस जात जावन आसा तेंगशी देवाचे रोचणींची. आनीक रोचतना तुमकां आनी म्हाका देवान आपल्या सारक्याचो रोचला. वी आर क्रिएटेड इन हिज ओन इमेज and likeness. केदें व्हडलें भाग तुमकां आनी म्हाका फुंकट मागो नासतना हें मनीसपणाचें देणें फावो केलां. आमकां सांदे दिल्यात दोळे नाक हात पांय दिल्यात. बोमडिनो बारीकसाणेन जर तर आमी पळयल्यार दोळ्यांची सायट जर तर गेली आमकां लेन्स घालचे पडटात आनी हे लेन्स फुंकट मेळोनात very costly. पूण तुका आनी म्हाका जी सायट दिल्या ती फुंकट दिल्या. वी हॅव नॉट पेड फॉर अ सायट. आमकां किडनीज दिल्यात. एक किडनी पिड्यार जाली जाल्यार कितले ओजारांनी लाखांनी दुडू मोडचे पडटात आनी ती मॅच जावंक जाय. पूण जी किडनी तुमकां आनी म्हाका आसा फुंकट देवाचें देणें. आनी हेर सगळे कुडीचे सांदे एक फुंकट. आयज पासून हो जीव प्राण जो स्वास जो देवान तुका आनी म्हाका दिल्लो तो आजुनूय आसा. आय एम अ लायफ. कितलीं आमचीं बाबा भयणां मरून गेल्यांत हें देवान आमकां एक व्हडतें देणें फावो केलां. कित्याक आमचो देव पदवेदार. बोमडिनो हे देवान आमचो इतलो मोग केला संवसाराचो. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां की देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत दिलो. हो मोग देवाचो. कित्याक आमचो देव दोयाळ मोगाळ काळजाचो आनी स्वस्तिकायेचो. ही इज ऑल पावरफूल. जेजून आमचे पासत कितें केलां. जेजू ह्या संवसारांत येवून तुमच्या आनी म्हज्या मोगा पासत आपलो जीव दिला. अर्शी पातकी तूं आनी हांव पूण
हे जेजून आपणाचेर घेतले. एक इश्ट दुसऱ्या इश्टा पासून जीव दिता असलो आनी मोग ना. आनी हे जेजून करून दाखयला क्रुसार तुका आनी म्हाका सालवार करचे खातीर तूं आनी हांव पातकांचे कास्तीक सांपडना जावच्याक ताणें निमणो रोगताचो थेंबो पासून तुज्या आनी म्हज्या मोगा पासत वारयला. आनी पवित्र आत्मो शारोती आनी हे जेजू जाणा आसलो हांवें जें कितें शिकयलां तें पवित्र आत्मो जर तर तांचेर येना तांकां तें समजोचें ना. आनी पवित्र आत्मो शारोती कम्फर्ट हेतूच आमी पळयलां शिसांचें जिवीत कशें बदल्लें, कशे भाशेन तांच्या जिवितांत नवेंपण आयलें. भिरांतीन ते आसले, ते सोबेमाजार जेजूक परगटूंक लागले. जे तांकां आदीं समजूंक ना ते आतां समजूंक लागलें. आनीक पवित्रात्म्याच्या बळान तांणी आपलो जीव पासून दिलो. पवित्र आत्म्यान आमकां न्हयच फकत देणी, पवित्र आत्म्यान आमकां फळां दिलीं. आनी फळां घेवन शीस आनी पयली पवित्र सभा जिवंक लागली. एकामेकाच्या हुस्क्यान, एकामेकाच्या मोगान, एकामेकाच्या विस्वासीपणान आप दमावणी करून ही पवित्र सभा जियेली. जाल्यार आयज हे भोव पवित्रत्वेचे परबे दिसाक तुवें आनी हांवें कितें करचें काय? देवाची तुस्तूच केल्यार पुरो न्हय, पूण ही देख देवाची आमी घेवन जिवंक जाय. पयले सुवातेर देवान हो जीव प्राण म्हाका दिला, फुंकट जिविताचें देणें. मानमेंत आमकां एक सांगता, आपल्या आनी पेल्याच्या जिवाचो मोग करचो. बाबडी दो जिवीत आमकां एक फुंकट देणें, सांबाळुया. हांव पयलेच पावट पाद्री कसो होली स्पिरिट इगर्जेन आसलो. हांवें जायती सोंते सवाल आयल्यांत आनी चडशीं आत्मघात, सुइसायड. कोण लासता, कोण पेत्रोल पियेता, कोण रेटॉल खाता. आयज कितलीं जाणां सुइसायड करतात. जिवाचे राखणदार आमी दोनी न्हय, आमच्या जिवाचो दोनी देव. देवान आमकां रोचल्यात आमकां तो व्हरतलो, पूण आमकां जाय तेन्ना न्हय, आपणाक जाय तेन्ना. आयज कितले आत्मघात मनीस करता. व्हंकलेन सोडली, न्हवऱ्यान सोडलो, घोवान कितें म्हणलें, आयज आत्मघात. आयज कितल्यो क्रिमी एबॉर्शन्स मारप, मारून उडोवप. जाल्यार कोणाकूच होक ना आपलोय जीव काडूंक आनी दुसऱ्याचोय जीव काडूंक. आयज कितले क्रिमी मर्डर्स मोगाक लागून, भाव भाव मदें प्रॉपर्टीक लागून एकामेकाचो जीव काडप. हो जीव आमच्यांनी पयशांनी विकतो घेवंक जायना आनी दिवंक जायना. हो जीव देव आमकां दिता. आयज कितले जाण सोरो पिवून, ड्रग्स घेवन, सिगरेटी ओडून आपलो जीव काबार करतात. आयज कितले रॅश ड्रायवींग. पयरूच सावय वेरें ते मोटरान येतालेत, सेल्फ एक्सिडंट, टर्नाचेर रुकार मारली, दोग जाण सोंपले. कितले एक्सिडंट्स, कितले मर्डर्स आमी ह्या लॉकडावन पिरियडीन आसतनाय बी आयज असले क्रिम्यो जाल्यात आनी जातात. भोवणीनो जिवाचो सांबाळ करुया, आपल्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दिवचो. देवान आमकां ही कूड दिल्या, देवाचें तेणें पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आयज नेसणां बाबतीन कितले पावटी आमची नेसणां बेमर्यादेचीं जातात. देवानी आमकां कूड दिल्या ती दुसऱ्याक पातकाचो सुयेग जावंक न्हय. आमी कितलो देवाक ओकमान करतांव बेमर्यादेचें नेसण घालून दुसऱ्यांक पातकाचो सुयेग आमी दितांव. बाबडीनो आयज भोपवित्रत्वेचे परबे दिसाक देवा बापाक दिन वाजतना देवाक फावो तो मान महिमा दिवंक वावरुया. कित्याक देवान आमकां जायती देणी फावो केल्यान, आमकां रोचल्यांत. जेजू क्रिस्त आमच्या पासत मेला,
तुमकां आनी म्हाका पातकांतलो सुडोवंक जर तो जीव दिला जाल्यार ह्या जेजूची देख आमी घेवया. भोंवडिनो, जेजूची देख घेवप म्हणगे म्हज्याय जिवितांत पातकाक पाठ करप. एक व्हडलो त्याग जेजून म्हज्या पातका पासत केला जाल्यार हांव ह्या पातकाक पाठ करप. जाय तीं पातकां दामा नामेंताचेर नियाळ्ळ्यार आमकां कितें करूंक जाय कितें करूंक नाका हें आमकां मेवता. ह्या दिसांनी COVID-19 आमकां गायडलायन्स आसात. आमी कितें करचें आमी कितें करचें न्हय, आमी कितें केल्यार आमचो जीव सालवार करूं येता, आमी कितें करिना जाल्यार आमच्यांनी आमच्या जिवाचें लुकसाण करूं येता. देवानूय दामा नामेंता वरवीं आमी पातकान पडोना जावंक तुमकां आनी म्हाका गायडलायन्स दिल्यात जाल्यार आमी त्यो गायडलायन्स पाळ्ळ्यार आमी देवाच्या पुतान जो सॅक्रिफीस तुमच्यांनी म्हज्या पासत केला तो आमच्यांनी अर्थाबुरीत करूं येता आनीक देवाच्या पुताक मानवतेली जिवीत जिवूं येता. मिसाची भेट आमकां हें व्हडलें दान. ह्या दिसांनी आमकां मिसाची भेटेन वांटो घेवंक मेळो ना, पूण मेवतालो तेन्ना कितले उमेदीन आमी मिसाक येताले. हांव कितली लेट आमी मिसाक येताले. हांव फकत म्हजी बर्थडे आसा, एनिवर्सरी आसा, कोणाच्या दुखाचें मीस आसा तेन्नाच मिसाक येवप. जेजू आमकां रावता, सांती साक्रामेंतान रावता. कितली जाण आशेतात सांती साक्रामेंताक बगलेक येवंक, पूण आदीं उकटोच आसलो. कितली जाण जेजूक मेळूंक येतालीं जाल्यार भोंवडिनो आमकां इगोर्जो उकट्यो जातूच, सांती साक्रामेंत उकटो जातूच, हो सुयेग आमकां मेळता. जेजूक भेटूंक चुकोवचो न्हय आनी पवित्र आत्म्यांची देणी आमकां मेवल्यांत. पयलीं क्रिस्तांवां एका मनान एका काळजान जियेतालीं आनी आयचें दुसरें वाचोवप आमकां सांगता भाग्योन पावलोचें कुशाल बरीत जायात, एकामेकाक उर्बा दियात. पवित्र आत्मो आमचे सवें आसा जाल्यार एकामेकाक आदार दिवया, एकामेकाच्या सहकारान जियोया. ह्या दिसांनी कोवीड पिडेक लागून जायतें लुकसाण जालां, जायतें दूख आसा. जाता जाल्यार आदार सहकार दिवंक वावरुया. भोंवडिनो, आमी पवित्रत्वेची फिरगोसकारां. त्रित्वेन तावन एक चार, तेग पूण एकूच एकवटान जियेतात. पवित्रत्वी आमचो देव आमचे फामिलीचो वडील जाल्यार आमी आमच्या कुटुंबांत एकामेकाच्या एकवटान जियोया, आमच्या शेजाऱ्याक एकामेकाच्या एकवटान जियोया, समुदायेंत एकामेकाच्या एकवटान जियोया आनी एक कूड कशी जेजूची गुदाड कुडीचे आमी सांदे आमी एक फामील कशी जियोंक आमकांच कृपा भोपवित्रत्वेचे मजतीन हे आमी सांत मागया. बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकलें, ताचेर नियाळ केला. आमचो बाबार्थ वाडला तर होच बाबार्थ आमच्या त्रियेक देवाचेर आमी आयज सोबे माजार उचारुया. सगली म्हणून सत मानतां देवाक सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी प्रतिमेच्या रचनाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीस संभवलो, आंकवार मारियेताय तो जल्मलो, पोस पिलाता खाल ताणेन कोस सोसले, ताका कुरसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदे देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवाबापाच्या उजव्याक बसला. थंय ता जिवे आनी मेलेल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, साश्णाचें जिवीत. आमेन. आनी ह्याच बाबार्थान आमच्यो गरजो त्री एका देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी त्रियेक देवाची, बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची ओळख
आपले पोरचे खोलायन दिवंक तांकां देवाशी हाडूंक उर्बेन वावरूंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी मनशांनी भेदभाव वेगळोचार पयस करून सगळ्या नागरिकांची मोगान एकचारान सेवा चाकरी करूंक तांच्या पासत देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा भुरग्याची मागणी आयकून घे. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयकून घे. कोविड 19 हे पिडेक लागून जायती भिरांत आकांत आमच्या मोदें उप्रासला. पिडेवंतांची सेवा कोत्तेल्यांक मोगान आनी अपुरबायेन तांचो परामोस करूंक पिडेंत आसलोल्यांक इलाज फावो जावंक आनी हे पिडेक बेगीनूच वॅक्सीन वो वखद मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयकून घे. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयकून घे. आमी बो पवित्र त्रित्वेची फिरगोजकारां कशी त्रिएका देवाच्या एकचारान वाडूंक आनी हो एकचार आमच्या कुटुंबांत समुदायेंत फिरगोजेंत आनी आमी वेता थंय उतरांनी आनी कोन्यांनी शिंपडावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयकून घे. आमची फिरगोजकारां आनी हेर भावा भयणां आमच्या आदीं मरून गेल्यांत तांकां देवाच्या राज्यांत वांटो फावो जावंक देवा लागीं मागुया. भोव मोगाड बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या आमच्या त्रियेका देवा, तूं आमचो रोचणार, तूं आमचो देव, आमचो सोडवंडार, तूंच पदवेदार. दी आमकां सगळ्यांक तुजो आदार. आमी केल्ली मागणी आयकून घे. हे मागणी आमी करता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गायन करुया C35 तुज टेण्यान फावो जालो page 43. Oh, God.
म्हज्या भाव भडिनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भावार्थान आनी मोगान पवित्रत्वेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता, ती आमचे सेवेची देणी तूं पवित्र कोर. आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां वोपलेले बलिदान जावूंक निर्मी, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं, आमची काड जावं उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी साश्णाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताई आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव, एकलो सर्वेस्पर, पूण तुमी एकूच देव आसताना एकूच जोण न्हय, बगर एकाच देव सोयबाचे तेक जोण. तुवेन उगडापो करून दाखयलो हो तुजे मोहिमेचो गोट आमी थीर बावार्थान सोत मानता. आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलोली मोहिमा खालते पोणी ओडकून घेता. खोरे आनी साश्णाच्या देवा, एकल्या जोणाचो विशेक गूण आनी ते गायचे एकूच सोयंबानी संस्कार की मोहिंबा वोडून तुका आमी पोरणी पाहात कोरता. हीच मोहिमा वाकाणून देव दूत आनी सोर्गीचे दोलबार एकाच ताड्यान तुजें किर्तन निरंतोरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणेन हुंडो हो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो हो आनी मुटले. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. हे मोजी ही कूड तुमचे पासत समोर पोहोची.
तेच पोरी जेवण जातो ताणे कालस घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हटले तुम्ही सोमेस घेयात आनी हातले पी येयात हे मोजा रोक्ताची ही कालस नव्या निसाशनी कोराराचे हे रोगोत पातकांचे बोक्सोणे मेडचाक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मुनशा पासोत ते वारोवतेले हे मोजा उगडासाक कोहोरात बावडताचो घुट पोर गो टूया बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास कोरतांव आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवणेची काळस तुका सो मोहर पितांव तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले हे देखून आम्ही तुका दिन वासतांव आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विष्टाल्लोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसिस्क आमचे बाग्योंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कोर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतांव अंकवार मरे देवाची माय संगती तिजो पोती भाग्योन चुजे भाग्योन धर्मदूतां आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत भाग्योन सेवाज आनी अरूय भोगतां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना बाबा भयणीनो आमच्या क्रिस्ती धर्माचे मुखेल पयले आनी व्हडले सत म्हटल्यार आमचो देव त्रियेक देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आनी आमी सगळीं ह्या देवाची भुरगीं केदी व्हडली आमकां खुशालकाय भोगूंक फावो आमचो देव पदवेदार आमचे बरोबर आसा आपले पदवेन ताणें आमकां रोचल्यान आनी हेच पदवेन तो आमकां राखता आनी सांबाळटा असले आमच्या देवाक आमच्या बापाचे मागणे जे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलां ते सगळ्या मोगान आनी भावार्थान आनी विश्वासान आमी करुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर्मशान ओत्रेकतांव तोर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरतां म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवड चलयताय शासनाच्या शासनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात हो जेजू पवित्रतेतलो दुसरो जोण आमचे पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जालोलो आमचो सोडवंडार आमचो देव वडमोगान आनी खोल बाबार्थान ताच्या जेवणांत वांटो घेवन ताची खोरी पाटलावदारां आमी जातात तीं सगळीं सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली गायन करूया D12 येतू पेज 53 बाबडीनो तुम्ही सगळीं घरात रावून पवित्र मिसाचे भेटेंत ही वांटो घेतात ह्या वेळार सोम्या जेजूक उंड्या रुपान तुमच्यान घेवंक जायना देखून ह्या वेळार ह्या मागण्या वरवीं उत्मिकतायेन उत्मीक वाटेन तुमच्या काळजांनी तो जेजू येता मोगाडा जेजू ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून आमी स्वत मानतांव आनी तुका काळजां मनांतल्यान नमस्कार करतां जेजू ह्या वेळार तुका आमी घेवंक शकना पूण एके खेरीत भाशेन तूं आमच्या काळजांत ये तुका शेवलेल्या परी आमी तुका वेगयता आनी तुजे लागीं मागता तुजे सोरशिल्ली वेगळी सोरूंक केन्नाच आमकां निर्मू नाका Oh,
प्रातुया सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा या दोबाजीक पोरबे दिसा तुका तुझ्या पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आमच्या त्रि एका देवाक बावार्थान पुण्यपात करून या संस्कारान आमी वांटो हो घेतला. तुमच्या जिवान ओदीक ओदीक आमकां बोर आनी तुमच्या मोगान आमकां समेस्तांक सोपूर्णायन एक कोर. हे पोरी ह्या संवसारान बावार्थान चलताना आनी शेकी स्वर्गार तुमकां रूप रूप पडयताना सगळें आमचें जिवीत भो पवित्रत्वेची निरंतर दिनवासनी आनी वाकाणी जावं म्हणून आमी मागतांव. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वोरवी. म्हज्या पादकुराच्या नेवान आमचो रेवरंट डिकन सॅमफर्ड हाच्याय नांवान आनी म्हज्याय नांवान तुमकां आमच्या फिरगोसकारांक आमी आयचे परबेची अनुनीत परबीं दिता. भो पवित्रत्वेन तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर आनी आमच्या गांवचेर आशिर्वाद घालूंक आमची मागणी आनी आवडे. जी आमची फिरगोसकारां भायल्या पोरदेसान आसात तांकांय आमची परबीं सदांच त्रित्वेच्या एकवटान आमी जियेवची हेच आमचे आवडे. केरे भाशेन दिनवासूंक सोदतां जी सी टी व्ही
मॅथ्यू लॉपीस आनी ताची टीम आनी सीसीआर टीवी रॉबिन डिसोजा आनी ताची टीम आनी आमकां मास मिडिया कम्युनिकेशन लोकसंपर्का वरवीं तुमकां एमएस दिवंक जायतो तोकूच घेतला काळजाच्या कोलायंतावन आमचे दिनवास देव बरें करूं. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. सोर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. बापाचे आसणे पुताचे रूपणे आनी पवित्र आत्म्याचे दिसणे जिवितांत अनुभवूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Oh, no, no, no.